तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज आवडेता. कोंकणी उलोय लंडन फुलोय. आवाज कम्युनिटी रेडिओ 99.8 FM सावथहॅम्प्टन UK. हांव स्टीव फ्रँकी वरेला गांवांत सांत इस्तेवां आनी तुमच्या मुखार दवरतां म्हजी कविता देस वो परदेस. सुकणें उडोवन झाडाच्या तेंगशेर पाकटे फुलोवन बसले. पोशिल्ल्या देसान ती नदर मारून सपनां तें सपन येतालें. रावता त्या देसान तें सारकें विटेल्लें. उडोवन त्या गिरेस्त गांवांत वचूंक आपलें फुडलें जिवीत सारूंक थारायलें. एक दीस खुशालकायेचें जणजणीत वारें मारलें आनी आपल्या सांगाताक त्या सुकण्यांक 7 समदीर पयस घेवन गेलें. 2 दीस सुकणें उमेदीन हांगा तांगा उडणां मारून नाचलें. उमेद सोंपल्या उपरांत आपल्या गांवांक तें आशोंक लागलें. सकाळच्या पोदेराचो तो आवाज आयकूंक तें जेस्परात जाल्लें. शेजारच्या कोंब्याच्या सादार उठूंक आशोन तें रावतालें. वास तो मातयेचो झाडां पेडांक आनी दोंगरांक न्हंयांनी घुस्पायल्लें सोदतालें. चुचर हें बावड्याचें. ह्या पोरक्या देसान ताका असलें खंयच ना मेवलें. खुशालकायेच्या नादार तें आपूण खंय सावन खंय वेता ती वाट पळोवंक विसरलें. आतां परत कशें वेतोलें ह्या चिंतनांनी तें घुस्पल्लें. चंद्रिमा कडेन तें रातचें हात जोडून मागतालें, घरा व्हर गा सायबा तुज्या बरोबर, सकाळीं येवच्या गा पयलें. कालीज ताजें फापसतालें आनी दुकां घडोयनासतना तें भितरल्या भितर रडटालें. हेंच आतां नशीब म्हजें म्हूण आपल्याकूच सांगून तें सोजमायतालें. त्या झाडाच्या तेंगशेर रावन आपल्या देसाची गिरेस्तकाय पळोवंक तें विसरलें. आतां चड उगोत जालो न्हय, पूण आपल्या मातयेचें ताका मोल गमोन आयलें. देव बरें करूं.